गोंयच्या आदिवासी समाजात जर 26-25 हजार जर लोक जमोवपाची कापस्ताद जर आसा जाल्यार ट्रायबल डिपार्टमेंटाचो 2000 लोक जमोवपाक शकना. ही खरें म्हळ्यार एक शोकांतिका जावन आसा. कितली भुरगीं ह्या सभाघरांत उपस्थित आसात, कितल्यो मेसेजी ह्यो ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटान त्या भुरग्यांक धाडल्यो किंवा आज एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक पत्र बरोवन त्या भुरग्यांक उपस्थित रावपा खातीर आज सांगलें. हें कोणाचें काम? हें काम एडमिनिस्ट्रेशनाचें. ज्या ह्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांक आमी सगळ्यांच्या टॅक्स पेयर्साचो पयसो दिता, जर ह्या बारीकशा कार्यक्रमाचें नियोजन जर वेवस्थीत जर जावपाक जर शकना जाल्यार म्हाका दिसता प्रशासन खंय तरी आज डळमळलेलें आसा. की जे जे खातीर आमी नेमलेले आसा तेज्या खातीर काम करात. आमी कितें करतात, कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्टराच्यो फायली व्हरतात आनी श्रमशक्ती भवनाच्या सकयल तेंचे कडल्यान कितें घेवन तांकां फायली व्हरून दिवपाक, हें आमचें सद्या काम जाल्लें आहा. बरेचशे जाणांक खबर ना, आमकां ऑफिसान येनासतना आमकां कांय कळना म्हणून. ह्या सगळ्यांनी पयलू आज विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. खरें म्हळ्यार ट्रायबल डिपार्टमेंट एक भवन कित्या खातीर उरलां तेजें आज जर पावलो पावली तर तेंचे कडेन लॉग बूक जर आमी जर मागलो जाल्यार कांय ना, फॉलोअप कोण करता? Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.